सीएम स्टेटमेंट केलं. थोड्याच वेळान एक प्रेस नोट इश्यू झालो टुरिझम डिपार्टमेंट कडल्यान आणि आता ते तयार असत. तेंच्यांनी ॲक्च्युली अनाऊन्स केला की ते प्रोजेक्ट आसा ते खंय आनी खंय शिफ्ट करता. सो हेजेर तुमचें रिएक्शन कितें? पहिल्या प्रथम कितें आसा की जो तुमी जाणा की तो सर्वे जो नवीन सुरू जालो तें कारण अशें आशिल्लें. पयलीं एक सर्वे जाल्लो, पयलीं 2 सर्वे जाल्ले. एकान आमकां जवळ जवळ 3.5 लाख स्क्वेअर मिटर जागा मेळटाली, दुसऱ्या हितून 2,66,000. म्हणजे हितून तो इशू क्रिएट असो जालो. खंयचो सर्वे NIO तो खरो, दोनूय NIOचेच आशिल्ले. सो मागीर म्हाका जस्टिफिकेशन मेळ्ळें कोण वेटलँडचो जो मेंबर सेक्रेटरी आसा तेजे कडसून की एक जो चड जी जागा आशिल्ली ती आमी एज पर द विलेजाचे नॉर्म्स वापरून केल्लो आणि दुसरो 2,66,000 जी मेळ्ळी ती आमी कितें अर्बनान घेतलें. सो म्हणजे त्या वेळार आमी विचारलेलें की आमी अर्बनान पडटा काय हितून पडटा, आमी विलेजान पडटा आसतना तुमी हो कित्याक हें केलो असो अशे तरेचें ताका विचारलेलें. आनी तेजेर मागीर CMन कितें एक तोडगो कसो काडिल्लो की चल आतां नवीन सर्वे करुया. आमच्या मागण्या प्रमाणे नवीन सर्वे करपाक केलो. आतां तुमी आयज जे पळय म्हणटा पळय काय न्ही, आतां काल तेंच्यांनी कितें केलें सांगता, एक कंप्लीट सर्वे कंप्लीट जायना आसतना एक रो आमकां हें दिलो, रिपोर्ट दिलो. रो रिपोर्ट दिलो न्ही, आयज कंप्लीट करपाचें, उरिल्लो जो भाग जो आसा तो आयज कंप्लीट करपाचो. ओके, म्हणून कालूच जेन्ना पळय CMन अशें म्हटलें 27 तारीख आसा ते आमी हें करतले म्हणून कळ्ळें. आमी कालूच तांकां मेसेज घातलो, आमचे हें उलयले थंय, कित्याक हांव काय नाशिल्लो, आय वॉज इन दिल्ली, कळ्ळें न्ही. सो तेंच्यांनी हें घातलेलें की आमकां 24 तास तरी जाय म्हणून, कित्याक तुमी तो रो रिपोर्ट जो बी दिल्लो आसा पळय तेजेर स्टडी करपाक आनी त्या शिवाय आयज कंटिन्यू करपाचें आसलें. सो जालें अशें आतां सांगता. सो विदावट दॅट हें करेक्शन केल्या शिवाय तो रिपोर्ट आसा तो कंप्लीट जायना. आमचें जें कितें हें आसा तितून कितें त्रुटी जर रावल्या दुसरो तो प्रश्न जो आसा म्हणून तो हें जालो. ओके, हेचो अर्थ आमी मुद्दम CMक मेळपाक वचूंक ना अशें ना, कळ्ळें न्ही. विदावट आमी कशें म्हणून वयतले आमी करतले. दुसरो जो प्रश्न तुमचो कितें आसलो सांगपाक तो झोन ऑफ इन्फ्लुएन्स. झोन ऑफ इन्फ्लुएन्साचेर जो आसा म्हजें म्हणणें अशें आसा की तरी सुद्दां म्हणजे डॉक्टर प्रमोद सावंतान जो हें आसा स्टेटमेंट केल्लो आसा पळय काय न्हू, तितून म्हाका दिसता अशें तेंच्यांनी म्हणून जेन्ना अशें ते म्हणटा की अजून त्यो झोन ऑफ इन्फ्लुएन्सान येना म्हणून, जाल्यार म्हाका दिसता तेंच्यांनी हेची जी रिपोर्टाची शहानिशा करपाक मातशें रावपाक जाय आशिल्लें. ताचें कारण अशें आसा, असो स्टेटमेंट करून तेंच्यांनी फुडें फ्युचराक एक लूप होल दवरिल्लो आसा. म्हणजे फाल्यां सगळें आनी कोण मिनिस्टर येतलो, चल ती जागा मरे हितून पडना, झोन ऑफ इन्फ्लुएन्सान पडना अशें म्हणून ते आनीक नवीन प्रोजेक्ट येतले. एका जर प्रोजेक्ट हें जर दितले, कितें दितले पूर्णविराम जर दितलो जर जाय जाल्यार ह्या घडयेक हेणी कितें आमचो जो स्टेटमेंट जो आसा पळय काय न्ही तो करपाक जायनासलो, कळ्ळें न्ही. सो कशें आसा कशें आसा की तो म्हाका मातसो हें दिसलो तेंचो स्टेटमेंट, कळ्ळें न्ही. रिपोर्ट हें आमचो दोगांयचो पळयनासतना दुसरी गोश्ट जी आसा पळय काय न्ही तेणी म्हटलें की तो सेटलमेंट झोनांचें तें आसा म्हणून आमी तें करता आनी हें करून आमी कितें करता सांग पळय, लोकांच्यो भावना हें करून आमी हें करता तो रिपोर्ट आसा तो. ओके, सो तेका लागून म्हाका दिसता हें सगळें आनी सगळें हेका लागून आसा म्हणून. लायव्ह आसा देन Sir, I'll call you just within 1 minute, sir. Just 1 minute. Yes, sir. Yeah. कळ्ळें जालें. सो हें म्हाका दिसता तें मातशें थोडेशें आसा. बट एनी हाव जें हें आसा तें आमी तेजे नदरेक काडटले आनी अवर डिमांड वील बी जो कितें आतां रिपोर्ट तयार जाल्लो आसा त्या प्रमाणे कितें जावपाक जाय की रिनोटिफाय जावपाक जाय वेटलँड. म्हणजे ते पयलींचे 2 रिपोर्ट जे कॉन्ट्रेडिक्ट जाता, आतां तो नवीन जो इतको सगळो हें घेवन कश्ट घेवन हें केल्लो आसा आनी तें जेणे सगळें वेटलँड आसा ते हें करपाक जाय. आनी म्हजो ह्या हितून तुमच्या माध्यमांतसून हांव आमच्या सगळे गांवचे आमचे जे कोण आमचे भुरगे जे आसले आनी जास्त करून विशेष करून आमचे महिला ज्यो आसल्यो, आमचे भयणी ज्यो आसल्यो, ज्या तरेन हो सगळ्या गांवांक एक जागृती केली, उठाव केलो आनी हें आंदोलन, कळ्ळें न्ही, म्हणजे सबंद गोंयभर पावयलें. ते इतकें गोंयभर पावलें न्ही, सबंद आमच्या देशभर तेची हें जाली, चर्चा जाली. सो हांव सगळ्यांक आमच्या धन्यवाद दिता. आमचे जी दैवत आसा बेंगणेश्वर आसा, बेंगणकार आसा, मागीर हें आसा भगवती चिंबलकर्णी आसा, तो हें आसा सातेरी माय आसा. हांव तांकां वंदन करता की जी कितें आमकां स्फूर्ती मेळ्ळी ती तांकांच लागून मेळ्ळी, कळ्ळें. आता 30 तारखेचो महाआंदोलन म्हणून कितें आसा 30 तारखेचो आमी कशें आसा आतांच आमचे फाल्यां आमचें विचारमंथन जातलें. जेन्ना ही ऑलरेडी मागणी मान्य जाल्ली आसा तेजो जो हें आसा पळय काय न्ही, कळ्ळें न्ही, तेजें स्वरूप आसा तें आमी फाल्यां बसून हें करतलें. पूण म्हज्या मनान आसा फाटीं घेवचो ना आमी, फाटीं घेवचो ना तें सांगता. तेजें स्वरूप वेगळें आसतलें. स्वरूप कितें आसतलें तेजें वेगळें म्हणजे कशें आसतलें तें एक आमचो मेसेज जो आसा संपूर्ण गोंयकारांक एक वेगळो मेसेज दिवपाचो. त्या हितून आमी तेजी कितें करतली रचना करतली कन्स्ट्रक्टीव. आयज पर्यंत आमी कसलेंच हें करूं ना, तितून कसलोच हें जावचो ना, पूण एक लोकांक एक मेसेज दिवपाचो तितूनच्यान आमी प्रयत्न करतले, इतकेंच. पूण आंदोलन करचें ना तुमी?
आंदोलन म्हणजे ते ओके तो एक आंदोलनाचो भाग कसो आसा कळ्ळें न्ही आंदोलनाचो भाग आसा तेन्ना ह्यो सगळ्यो मागण्यो आनी तुमकां आतां सांगला त्या प्रमाणे कशें आसा तो एक हें जातलोच कळ्ळें न्ही तेका आमी शेवटी कशें आंदोलन म्हणून आमी जेन्ना म्हटलेलें आसा तो पर्यंत तो हें जातलोच कळ्ळें न्ही पूण तेजें स्वरूप वेगळें आसतलें इतकें पूण तुमी सगळे येवनच केल्ले न्हू जावं म्हणून सर सांगता न्हू म्हणून सांगता कितें सांगता लोक येतले हें येतले कळ्ळें न्ही सो लोक येतलेच तेंकां आमकां एड्रेस करचेंच पडटलें न्हू पूण कशें आसा जेन्ना एखादी मागणी तुजी मान जाता म्हणजे उलोवपाचो जो हें आसा तो वेगळो उरतलो बरोबर काय न्ही सो अशें म्हणटा देव बरें करूं तुमकां कित्याक सगळ्यान व्हडली तुमी साथ जी पळय आमकां दिली पळय काय सगळ्या मिडियान प्रिंट मिडिया कळ्ळें न्ही हें सगळ्यांनी हांव तुमचो सगळ्यांचो आभारी आसा सगळ्या वर्तमान